आम आदमी पक्षान फोंड्या पोटवेंचणुके खातीर गितेश नायकाची उमेदवारी जाहीर केल्या। लोकांची खरी समस्या समजून घेवपी आनी ठोस बदल घडोवन हाडपाक सक्षम आशिल्लो फुडारी गितेश नायक आसा अशें पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष वाल्मिकी नायक हाणें सांगले। आपूण स्वता साद्या भंडारी घराण्यांतल्यान आयिल्ल्यान फोंडेच्या लोकांची समस्या आपल्याक खबर आसा अशें उमेदवार गितेश नायकान सांगले। भलायकी, हॉस्पिटल, येरादारी आनी प्रशासकीय अडचणी ह्या विशयाचेरय ताणें भर दिलो। आयज लेट रवी नायक सर ना, ते एक भंडारी समाजाचे लिडर आशिल्ले। त्यांच्या फाटल्यान खरें म्हटल्यार आयज फोंडेकारांचो विचार आसा की एक भंडारी लिडर भंडारी समाजा खातीर जाय। पूण लोकांनी विचार केलो जेन्ना आयज रितेशाक टिकेट डिक्लेअर जाली, लोक सगळे शॉक जाले की बाबा काँग्रेसी सारकें BJP सरकारूय फॅमिली राज करूंक लागल्या काय म्हणून। ती टिकेट एक्चुअली एक भंडारी समाजाच्या सामान्य मनशाक जाय, जो मनीस सामान्य लायफ जगून येयल्लो आसा। सो म्हाका जे आयज पार्टीन सपोर्ट केलो, म्हाजे सगळे पास्ट चिंतून पास्ट आयकून फुडाराक हांव कितें बरें करतलो म्हणून म्हाका आयज पार्टीन एक चान्स दिला। तो चान्स म्हाका लोकां खातीर, आमच्या फोंडेच्या लोकां खातीर तो चान्स म्हाका बरेपण सारको काम करपाक जाय। एट दीस पॉयंट सारकें जावचें ना, पूण इतलेंच सांगता तुमकां की आमी फाटले कितलेशेच म्हयने फोंड्यान मोठ्या स्तराचेर काम चालू केल्लें आसा। तुमी जाणा, क्लिनीक उगडले, वाड्याचेर कॅम्प्स घाले आमी, तशेंच एक थोडे सहायता केंद्र उगडिल्ले लोकांचे, खुबशे बाकीचे जे एडमिनिस्ट्रेटीव इश्यूज आशिल्ले आनी फोंडेचे जे जे इश्यूज आसा ते म्हाका दिसता इतले निवडून आयिल्ले प्रतिनिधी आशिल्ले इतलीं वर्सां तांणी सुद्दां वयर काडूंक ना। हे इश्यू आमी वयर काडले मोठ्या स्तराचेर आनी ताजेर तुमी जाणा पळयला की सरकारान रिएक्शन सुद्दां दिलें। सो डेफिनेटली फोंड्याच्या लोकांनी पळयला की आज जर फोंड्या कोण तरी बदल हाडूंक शकता जाल्यार ती फक्त आम आदमी पक्ष हाडूंक शकता आनी BJP कोण जर टक्कर दिवंक शकता ती फक्त आम आदमी पक्ष दिवंक शकता। सो डेफिनेटली आमचो एम आसतलो की भरघोस मतांनी बाब गितेश नायकाक फोंड्यान निवडून हाडपाचो। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।